I shall pass through this life but once. Therefore, any goodness that I can do or any kindness that I can show, let me do it now. Let me not defer or neglect it, for I shall not pass through this life once again. एकच एक पावटी ह्या संवसाराक आमकां येवचें भाग मेळटा. देखून कितें बरेंपण करूंक आसा, कितें दयाळाय आमकां दाखोवंक आसा, आतांच तूं कर, आतांच तूं दाखय, आनी एक अवकाश तुका मेळचो ना. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय म्हज्या मोगेच्या भावांनो आनी भयणीनो, असता थावन सता कुशीन, काळोखा थावन उजवाडा कुशीन, मरणा थावन जिविता कुशीन सोमकोंक हो पास्काचो काळ आमकां आपोवणें दिता. आमी पास्काची परजा म्हळ्यार आमी बरवशान जियोवची तसली व्यक्ती. क्रिस्तान आपल्या मरणा पुनर्जिवंतपणा वरवीं मनशा कुळाक बाचावी हाडलो तो काळ आमी नियाळटा आसतना ह्या पास्काचो 5वो आयतार आमकां भोव अपुरबायेची बुजवणेची समाधानाची उतरां आमकां सांगतात आसात. आनी आयच्या ह्या मरणाक संबंद जाल्लींच अपुरबायेची बरवशाची उतरां ती. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. देखून हांव आतां वचून तुमकां जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाट येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलो. सस्नाक देवा सांगता जियोवचें भाग विंचून काडलेली परजा जावन आसच्या आमकां जेजून आपल्या कश्ट मरणा जिवंतपणा मुखांतर आमकां कळीत केला. सर्ग ताणें उक्तो केला आनी सर्गीची दारां ताणें उगडल्यांत. आमी सस्नाक ताचे सांगता जियोवच्याक तो आमकां हर एकल्यांक नव्या बरवशान, नव्या समाधानाच्या, शांतीच्या आनी बरवशाच्या उतरान तो आमकां हर एकल्यांक भरता. वाट सत आनी जिवीत जावन आसच्या सोम्या सांगता सस्नाक जियोवच्याक. जिवंतच्या त्या गांवांक आमचो भाव पैण करून गेला. कुटुंबांत मोगाच्या मनशाचें मरण आमकां दूख हाडटा, बेजाराय हाडटा, वेगळासार हाडटा. जर आमच्या भावाचें जिवीत आमी नियाळ्ळें जाल्यार कुटुंबाच्या सांद्यांक एकवटीत करचें तसलें एक व्हरतें हातेर तो जावन आसलो. कुटाम बांदून हाडच्याक ताणें ताची जिणी झरयल्या, जायतो त्याग सॅक्रिफीस ताणें केला. कुटुंबांत भुरग्यांक ताणें मागणें शिकयलां, शिस्त शिकयल्या, देवास्पणांत आनी भावार्थांत ताणें तांकां वागयलां. लग्न जिवितांत ताणें ताच्या पत्नी सांगता दिल्ली ती भासावणी कितें आसा मोगान आनी विश्वासपणान ताणें पाळल्या. ताची ती सुटसुडीत साल, ताचे तो नितळ हांसो, ताच्यो दयाळ करण्यो, हेरांच्या कुमकेक धांवचें तसलें बरें मोन, हें सगळें कुटुंबाचे सांदे नियाळटा आसतना खंडीत तांकां बेजाराय, दूख, वेगळासार भोगतलोच. कित्याक आनी फकत हो व्यक्ती उगडास मात्र, फकत तस्वेरेचेर मात्र तो पळोवंक मेळटलो. सगळें संपदलें अशें म्हणून आमी चिंताव जाल्यार हें संवसारीक चिंताप. आमकां सर्गीच्या त्या पैणा कुशीन जेजू आमकां वाट दाखयता आसतना देवाचें उतर आमकां निजायकी धैर्य दिता, आमकां बळवंत करता. क्रिस्त थंय मरण पावल्ली, कोणी नास जायनात, बगार ती रुपांतर जातात. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 13 सांगता सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यांक शेवटी बरेंपण मेळटलें, ताच्या मरणाच्या दिसा लेगून ताचेर आशिर्वाद पडटलो. तर आमच्या जिविताची लांबाय न्हय, आमच्या भावार्थाची गुडाय, आमच्या शेगुणाची सोबाय, बऱ्या करण्याची जडाय देव मानून घेता. आनी त्या प्रमाणे नितीवंतांक तो
इनाम आनी विशेष बेसांव तो फावो करता. एक फूल मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आपणा खातीर फुलां ना, ते परमळ दिता, सोबाय दिता, सगळ्यांक आकर्शीत करता, भावोन वेता. एक वात, जळची वात, आपणा खातीर ती पेटना, जळना. आपूण करगता, आपूण उजवाड दिता, हेरांक काळोखांतले भायर हाडटा आनी नापयस जाता, करगोन नास जाता. मनशा जिवीत जर आमचे खातीर आमी जियेतांव, आमचे खातीर हे सगळे क्रिस्ती जिवीत आमी जियोवच्याक निर्धार घेतांव, तेन्ना तें जिवीत न्हय. आमचे खातीर जियोवचें तें जिवीत न्हय. केन्ना आमचें जिवीत पेल्या सेवेंत हेरांक बरवसो दिवन, हेरांक उजवाड हाडन, हेरांच्या जिवितांतली कश्टांची ती दुखां पुसून, कश्टांतल्या संदर्भांनी तांच्या जिविताक नवी दिशा दाखोवन आमी फुडें समकत आसतना तें जिवीत देवाक मानवालें जाता. आमचो सोडवंदार जेजू क्रिस्त आपल्या कुर्सा मरणा जिवंतपणा मुखांतर तो सगळें बरेपण मनशा कुळाक वांटून दिता. आनी आज तेंच बरेपण आमकां मेळ्ळां, विंचून काडलेली परजा जावन आसचें आमकां मेळ्ळां, तें बरेपण आमी हेरांक दिवच्याक आमी हर एकल्यांनी प्रयत्न करूंक आसा. पापा फ्रांसीस सांगता, होलिनेस इज नॉट डुईंग एक्स्ट्रॉर्डिनरी थिंग्स बट डुईंग ऑर्डिनरी थिंग्स विथ मच लव अँड फेथ. भाग्यवंतपणीची जिवीत म्हळ्यार व्हड व्हड कामां करची, व्हड व्हड वावर करचो, तसलें जिवीत न्हय. भाग्यवंतपणाचें जिवीत म्हळ्यार ल्हान ल्हानशीं कामां मोगान भावार्थान आमी करची आनी क्रिस्ती भावार्थ बऱ्या करण्यांनी क्रियाळपणी आमी जियेत आसतना आमी क्रिस्ताक परगट करता. आमच्या भावाचें जिवीत परत आमी नियाळ्ळें जाल्यार ताच्या सगळ्या जिवितांत देवाक ताणें साक्ष दिल्ली आसा. जिवंत क्रिस्ताक ताणें साक्ष दिवन जियेल्ली आसा. ल्हान ल्हानशा संतीक तो प्रामाणीकपणी तो जियेलो, शिस्तेन तो जियेलो. इंडियन एअरफोर्सांत मास्टर वॉरंट ऑफिसर जावन प्रामाणीकपणाची ते जबाबदारीचें मिसांव कितें आसा तें बळवंत रितीन सगळ्यांक पसंदायेचें देवाक मानवला तसलें तें जिवीत तो जियोंक प्रयत्न करता. हांव समजता ह्या आमच्या भावाक कुटुंबाच्या सांद्यांनी शांत सागर म्हण आपयिल्लें आसा तांच्या कुटुंबाच्या फंक्शना वेळार. म्हळ्यार ताच्या त्या सोंसणीकायेच्या जिविता मुखांतर, ताच्या मोगाच्या उलोवण्या मुखांतर, हेरांक दिवच्या त्या अपुर्बायेच्या हांसो ह्या नितळ हास्या मुखांतर एक कुटाम बांदून हाडचो तसलो व्यक्ती जावन ताची धांव तो धांवला. बोवाडसो दिवो पेटलेलो ताणें सांबाळला आनी आतां सस्ताचो मुकुट जोडूंक तो आयतो जाला. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 3 आनी सगळीं वाक्यां आमकां सांगता, जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें फारीकपण दिता. ही आमच्या बाबाची सेवा केल्ली कुटुंबाचे सांदे हांगासर आसात. जी पतेण भुरगीं ताच्या कुटुंबादारां सगळां ह्या आमच्या बाबाच्या जिवितांत प्रेरण जोडून घेवन ताका बरी शुश्रूषा दिवन तो मोग कितें आसा ताणें दाखयल्लो तो पाटी मोग ताची दयाळ करणी करच्या मुखांत ताणें दाखयल्ली आसा. तर देव आज तांकां विशेष बेसांव दिता आनी सांगता सिराकाच्या ग्रंथांत ताका तुमकां लांब आवूंक मेळटलें. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें फरीकपण दिता. बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर तीर करता. आज तसो बापाय सर्गींत थावन त्या दाखयल्ल्या मायपासाक तो केदींच विसरून वचना बगार ताच्या तुज्या पातकाचें फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. आज आमी संतोश पावया. आमचो भाव सर्गराजा कुशीन पैण करून गेला. सर्गींत हांव ताची वर्ती बेसांवां आशिर्वादां तो ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तो फावो करता. आमी आमच्या भावाक आदेवस मागता आसतना आंज पडवे उक्त्यान तुका स्वागत करूं. सात भक्त मोगाळ काळजान तुका वेगो, मलगडी सैरी येदोळ थंयसर पावली सक्कड स्वादीक उम्यान तुका स्वागत दिवं. निरंतरी सर्गीन देव बापाचे मुखामळ पळोवचें भाग तुजें जावं म्हणून आमी हर एकलीं ताचे पासून मागया. आमेन.